एस.टी. समाजाचे लोक सगळे एस.टी. समाजाचे लोक किती किती येता ह्या उत्सवाक घडून किती हाडटात? फुगडी हाडटा किती हाडटात? फुगडी हाडटा फुगडी करता आमी मागीर आनी डान्स करता भुरग्यांचो हय. आनी तेजी कंपिटीशन जावं रिकोटी म्हणटा रिकोटी आनी भजन करता. आता तुम्ही हांगा हे खाणां लायल्या किती किती आसा? सगळे गांवठी तांदळाचे लाडू आसता कोण्याचे नाचण्याचे आनी कणगां आसता आमची आनी तवशाचे लाडू आसा. मेडिसीन बी तसले कितें हाडून दवरतात? अशें गांवठी पालो बी हाडटात हांगा? बाकीचे लोक हाडटा. हांगा खंयचे खंयचे लोक आसा? आतां हे तुमी खुबशे आसा सुमार 200 आमचे म्हणल्यार खंयचे गांवाचे? गोकुळडे बारसे पाडी तिस्कोण काजूगर कोसळ्ळे मोरपिल्ला आसा? मोरपिल्ला खेडे आनी बागा. कितले दीस चलता हो? 2 दीस चलता. आयज आनी फाल्यां? हय. आतां कितले वर्स जाले करतात? तुमी कितले वर्स जाले हांगा येयले? 7 वर्सां जालीं. कितले? 7. 7. म्हणटकीर